सुमिया जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकमूत तुमचे सोबे आसूं. पयले सुवातेर आमच्या नवे वर्साची सगळ्यांक हांव परबी दिता. तशेंच आयज 16 तारीख आमचे सांकवाडे सांत जुजे वाज हाचें फेस्त. हांव सगळे आमच्या सांकवाडकार भावां भयणांक तशेंच आमचे सगळे गोंयच्या भावा भयणांक जावं आमचे भायल्या गांवांत हांव तांकांय हांव आमच्या सांत जुजे वाजाची परबेचे फेस्त सगळ्यांक आवडयता. आनी हांव समजता आमचे सांत जुजे वाज सगळे आमचे भावां भयणांचेर बेसांव घालतले. तशेंच आमचे भायले गांवांत आसा तांकांय आयज हांव जाणा तांकांय सगळो आयज हुस्को आसा आमचे सांकवाडचें फेस्त तेवूय पळयतात. आनी हांव समजता आमचे सांत जुजे वाज तांचेर बेसांव घालतलो म्हणून. आनी आयज हांव पळयतालो इतलो लोक हांगासर गांवांतलो हांगासर लोक आयिल्लो आसा आमच्या मिसाक. आनीक आमचे बिस्मां आसले 5 बिस्मां आसले फादर भरपूर आसले. आनी आयज मीस हांगासर जाल्ले आसा म्हाका पळोवन खरेंच खुशालकाय दिसली. कित्याक आमच्या सांकवाडच्या गांवांत हें फेस्त व्हडा उमेदीन हांगासर जाता. आनी हांव समजता आमचे सगळे भावा भयणां हे आमचे सांत जुजे वाज बेसांव घालतलो म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक काल जाता. देव बरें करूं. पवित्र बापा सर्व पदवीधर आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व काळी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताच्या मनान ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उसवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. स्मरण सुसूंक दिवचे आदी ताणें उंगडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. Joy, fervor and devotion that we celebrate the feast of Saint Joseph Vaz, the patron of the Archdiocese of Goa and Daman and apostle of Sri Lanka. Joseph Vaz was canonized by Pope Francis of revered memory on 14 January 2015. This is the 12th time that we have the privilege of celebrating the feast of Saint Joseph Vaz. The theme of the feast this year was through humble and caring service, Joseph Vaz witnessed to Jesus and became a channel of hope. That is what I wish for all of you as we celebrate the feast of Saint Joseph Vaz. I wish and pray that all of us, disciples of Jesus, can be joyful and courageous witnesses of the values of the gospel, especially through our humble, joyful and caring service. A grace-filled feast of Saint Joseph Vaz to all of you. Having our usual walking pilgrimage on the first Sunday of Lent. Lent for us is a very special period of prayer, penance, and we begin on the first Sunday with this walking pilgrimage, coming here to this sacred place where Saint Joseph Vaz prayed, offered Mass, and the purpose of this walking pilgrimage is to deepen our faith and to set the right spirit of penance, prayer for the entire season of Lent. I wish and pray that all of us can take an active part in this walking pilgrimage of the Archdiocese of Goa and Daman.
वांटो घेतात ती आमी सुदारली. जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वाडोवतें. हे म्हज्या उगडासाक करा. आमी सगळीं खुशाल कित्याक आज व्हडा दोबाच्यान आमच्या आस्कार्या जुजे वास हाची आमी परब समरुमल्या आनी आयचे परबे सोमयार आमकां एक किरीत मार्गदर्शन मेळ्ळां. जें सेवे साकरेचें मुण्यारपण ताणें भियेनासतना खालशीदारपणान आनी सगळ्या सभें फुडें व्हेलें तें आमी आमच्याय जिवितांतल्यान आमचेय सेवेंतल्यान वेगवेगळ्या मोडांचेर आमी फुडें व्हरूंक. आज हे परबे सुमयार सोंतोसतना आमच्या सगळ्या गोंयकार भाव भयणांक तशेंच जुजे वाजाच्या भोगतांक ही खुशाल बरीत फळां बरीत आनी कुरपे बरीत परब आवडेता. गॉड ब्लेस अस ऑल. ही परब समरुमूंक आमकां सरकाराचो, पुलिसेचो, आमचे गोंयचे दियोसिसीचो आनी तसोच आमच्या गांवच्या लोकांचो आनी आमच्या वारादाच्या भावां भयणांचो आदार मेळ्ळो आनी सगळ्यांनी आत बोट घालून ही परब एकदम बरे भाशेन समरुमूंक सगळे तरेची सोंपेपणां आनी सवलती आमकां फावो जाल्यो. बाबा भयणो, 9 दिसांची लांब तयारी केल्या उपरांत आज आमी परबेक पावल्या आनी परबेचे दीस आमी दनपारां 10 वरांचेर समरुमले. जायतो लोक हाजीर जालो. येजमान बिस्प आसलो आमचो आदारी बिस्प आनी ताजे बरोबर आमचो आर्से बिस्प आनी आनीक तेग बिस्प. ह्या 5 बिस्पांनी हे परबेक रंग हाडलो. लोकांचे हाजीरपण एकदम चड आसले. हातूंतल्यान अदीक हो परबेचो दर्जो चडलो. म्हणजे जुजे वाजाच्या बऱ्या जिविताचो प्रचार गोंयांत जाला. हाजे वरवीं जायतो लोक जुजे वाजाक ओळखूंक पावला आनी उरलेल्यांकूय ही जुजे वाजाची ओळख मेळटली हे परबे वरवीं हें आमी आस बाळगितांव आनी जुजे वाजाचो आशिर्वाद तुमचेर सोमेस्तांचेर गोंयां आनी गोंयां भायर आसलेल्यांचेर मागतांव आनी आवडेतांव. गोंयकारांक आनी सांकवालकारांक स्पेशली कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी पयलें हांव म्हणपाक सोदतां हॅपी सेंट जोसेफास फिस्ट. आयच्या दिसाक एवरी इयर आमचे फेस्ताचे दीस आसता. आमी ओल्ड चर्च भितर आमी व्हडलो गेज फ्रंट पीस ऑफ सांकवाल ही चर्चे कडेन आमी आमचे व्हडले बिगस्ट ह्यूजस्ट फिस्ट आमी हें कोत्तात. सो आमची नोविना आसताय 9 दिसाची नोविना आसताय. ते 7 तारखेचे आयज पर्यंत आनी आमचे 5 मिसां आसताले. आतां सांजचे 2 मिसां आसतल्यो जशी 4 o'clock and 5:30. आनी ही प्लेस जी आहा ती सद्याक आमी जमलेले आहे. सेंट जोसेफास आमचो सांकवाल गांवचोच भुरगो आसलेलो. तेणें आपले गोर तो थिंग रावता शिंदोली रावतालो. तो चलोन हे चर्चीको येयलोलो आनी तेणें मागीर मागणी केलें सायबीण माई कडेन मागणी केलें की ही वील डेडिकेट हीज लायफ टू द चर्च एंड टू द सर्वीस ऑफ द चर्च म्हणून. सो तेणें लास्ट हिंग येवन तेगे पांयाच्यो जोत्यो सोडल्यो आनी एक चिटी बरयली दॅट ही इज डेडिकेटींग हीज लायफ. आनी तेन्सन तेणें खूब बरेपण केलो आहा. जायत्या लोकांक तेणें जो लोक जो आसलो तो बरो नासलो लोक तेणें बरो केला. मागीर हिंगसोन तेणें श्रीलंका गेलो. श्रीलंका पसून सेम काम तेणें चालू दवरला. बट ही लिव्ड अ व्हेरी सिंपल लायफ. तो पेज आनी नुस्तें खावपी फादर आसलो तेन्ना. तशेंच तेणें खूब वावर केलो आहा आनी ते वावर पळोवपान तेगे तें गूड वर्का लागून आमचे बिशपान आमी तेका सेंट केलो आहा तेका. तशेंच आमी आयज दिसाक आमी तेगेले फेस्त कोत्ताय. हे फेस्ताक मोर देन एटलिस्ट अरावंड 10,000 प्लस आख्खे नोविना जावन हाची फेस्ता पसून अरावंड 5,000 प्लस लोक जालोलो. सो इट शोज द गुड विल ऑफ द पीपल आर ट्रस्टिंग फादर जोसेफास सेंट जोसेफास दॅट ही वील डू समथींग गुड फॉर गोवा अँड सेव आवर गोवा म्हणून. सो तशेंच हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी हॅपी फेस्ट सगळ्यांक म्हणटा.
आमचे सांकवाळ्या गांवांत व्हडली परब जाल्ली आसा आनी हांव सगळ्या आमच्या सांकवाळच्या लोकांक हॅपी फिस्ट म्हणूंक सोदतां. ब्लेसेड जोजफ वाज हो आमचो आस्कारी, आमचो सांत जावन आसा आनी आमचो गोंयचो पूत तो. ते हे फेस्ताक आमी व्हडा दबाज्यान सगळो लोक एकठांय जाता. जायतो हजारांनी लोक हांगा नोविनांनी दिसांनी प्लस फेस्ता दिसांनी आयज हांगा हाजीर जाल्लो आसा आनी तेंचो भावार्थ वाडटा कित्याक ते जायते मिलाग्री जायते हे जाता. आनी हांव मागता लोकां कडेन सगल्यांनी ह्या फेस्ताक वर्सान वर्सा सेलिब्रेट करचें आनी हांव सगल्यांक परबी दिता. गोंयांतूच न्हू, सांकवाळ्याच न्हू, गोंयांत प्लस आख्ख्या वर्ल्डाक तो पावल्लो आसा आनी तेजे मिलाग्ऱ्यो तेजो लोकांचो भावार्थ वाडत आसा. सगल्यांक हांव काळजांतल्यान हॅपी फिस्ट म्हणटा.